आयज 3 जून वर्ल्ड बायसिकल डे. सायकलिंगाचें म्हत्व आतां सगळ्या जगाक कळपाक लागलां. आमी जरी भारतान हातूंत भितर खूब फाटीं आसले तरी युरोपियन देशांनी सायकलिंग लोक मोठ्या प्रमाणाचेर सायकलिंगा कडेन वळपाक लागल्या. कारण एक मोठो फायदो सायकलिंगाचो म्हणजे फिटनेस, मनशाच्या बॉडीक एक्सरसायज जाता आनी ताजे खातीर मनीस फीट उरता. त्या शिवाय पर्यावरणा खातीर ही खूब पोशक आसा. कारण पर्यावरणा खातीर सायकलिंगा खातीर पर्यावरण वाचता, पोल्युशन कमी जाता, कार्बन डायऑक्सायड जो व्हेहिकल सोडटात तातूंत कमी जाता. आनी एक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे हालींच पंतप्रधान मोदी हांणी म्हणिल्लें की तातूंत तितले व्हेहिकल कमी यूज करा, कार पूल करा. आनी कारण जी पेट्रोला खातीर जी भारताची अर्थवेवस्था कोलमडटा, कारण पेट्रोल आमकां फॉरेन एक्सचेंज दिवन हाडचें पडटा, इम्पोर्ट करचें पडटा आनी तेजे खातीर अर्थवेवस्थेचेर भारताच्या मोठो ताण पडटा. जर सायकलिंग जालें, मोठ्या प्रमाणांत लोकांनी सायकलिंग केलें जाल्यार खुबसो फॉरेन एक्सचेंज भारताची वाचपाक शकता. आनी असो तरेन इवन इकॉनॉमीक फायदो ह्या सायकलिंगाचो आसा. म्हणून एक सायकलिंग मुवमेंट भारतभर जावपाक जाय. सगळी जी इम्पॉर्टंट सिटीज आसा तातूंत भितर सायकलिंग चडांत चड प्रमोट करपाक जाय. आनी सायकलिंग प्रमोट करप म्हणजे सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर. सायकली खातीर सेपरेट सायकल लेन्स, डेडिकेटेड सायकल लेन्स करप सामकें गरजेचें. जाल्यारच सायकलिंग प्रमोट जावपाक शकता, खास करून सिटीनी. आनी हातूंत भितर गोंयची राजधानी पणजी लीड घेवपाक शकता. प्रत्येक रस्त्याचेर डेडिकेटेड सायकल ट्रॅक्स आसपाक जाय, सो दॅट कसलोच तरेचो कंप्लीट सायकलवाल्याक सेफ्टी आसतली, तेन्नाच लोक सायकल घेवन भायर सरतले. आयज रस्त्याचेर इतल्यो केवस आसता की रस्त्यार सायकल घेवन वचप म्हणजे भयंकर डेंजर आसता. कोण केन्ना हाडून तुका ठोकत कसलीच गॅरंटी ना. आनी खास करून सायकल चलोवपी आनी चलत वचपी ह्या लोकांक जे मोठे व्हेहिकल घेवन वतात ते तांकां पळय सुद्दां ना, जे कॅरच नासता. आनी ताजे खातीर कितलेशेच एक्सिडंट जाल्ले आसा. हातूंत भितर सायकल चलोवपी मनीस इंजर्ड जाल्ले आसा, इवन डेथ जाल्ली आसा. अशे तरेची परिस्थिती इंडियेन आसा, आमच्या सिटीनी आसा. आनी म्हणून सायकलिंगाक सद्याक हांगा वाव ना, लोक सायकल चलोवपाक सोदना. ताजे खातीर सगळ्यांत एकमेव सोल्युशन म्हणल्यार जाता तितले बेगीन हे सगळ्या रस्त्यांनी डेडिकेटेड सायकल ट्रॅक दवरप सामकें गरजेचें. तेन्ना सायकलिंग प्रमोट जातली. आनी सायकलिंग प्रमोट जावप म्हणजे फिटनेस प्रमोट जावप. आनी सायकलिंग प्रमोट जावप म्हणजे भारताची अर्थवेवस्थेक हातभार लागप आनी पर्यावरणाक हातभार लागप, पर्यावरण सेव करप. म्हणून सायकलिंग ही काळाची गरज. आनी चडांत चड सायकलिंग प्रमोट करपाचो सरकारान प्रयत्न करपाक सगळ्यांत पयलीं. कारण सरकाराच्या हातांत आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाचें, सगळ्या रस्त्यांचेर सायकलिंग ट्रॅक्स करपाचें. तेन्नाच लोक सायकल चलोवपाक लागतले. कारण हांव हालींच युरोपाक वचून आयलो. युरोपाच्यो लंडन, पॅरीस आनी एम्स्टरडॅम हे 3 सिटीज हांव भोंवलो. आनी हांगा जी गोश्ट हांवें पळयली ती म्हणजे सगळ्यांत इम्पॉर्टंट जी ठळक दिसता ते म्हणजे सायकल ट्रॅक्स. असो एकूय रस्तो ना युरोपाक, खास करून ह्या सिटीनी पॅरीस, एम्स्टरडॅम आनी लंडन, एकूय रस्तो ना ज्या रस्त्याक डेडिकेटेड सायकल ट्रॅक ना. सो सायकलवाले बिनधास्त सायकल चलोवपाक शकता, कसलोच भंया बिणे कोण हाडून ठोकतलो कांय ना. कंप्लीट फूल रस्तो आसता. सो ताजे खातीर चडांत चड लोक सायकल वापरता. आमी जर एम्स्टरडॅम तर सामकी ताजी राजधानी म्हणल्यार आतां सायकलिंगाची. कारण थंय तर इतली सायकलिंगाक इम्पॉर्टन्स दिल्ली आसा आनी लोकूय बीन इतले एन्जॉय करता सायकलिंग की
तांकां चडांत चड लोक थंय सायकल वापरतात. आतां एक मुवमेंट जावपाची गरज आसा भारता भितर. सगळ्या सिटींनी हे सायकल ट्रॅक्स करपा खातीर मोठे तरेची एक मुवमेंट सुरू जावपाक जाय. सगळ्या सरकारान सगळ्यांत पयलीं एक एज अ पॉलिसी डिसिजन प्रत्येक रस्त्याचेर सायकल ट्रॅक आसतलो आनी सायकलवाल्यांक सायकल चलोवपी लोकांक चडांत चड सेफ्टी मेळटली आनी सायकल प्रमोट करपा खातीर सायकलींग स्पेशल एफर्ट्स घालपाची गरज आसा. आतां हांव आसा तालिगांव मार्केटान आनी तुमी पळयतले कश्यो गाडयो आडयो थोड्यो येता. सायकल चलोवप कितली रिस्की हें हांगा पळय तिका कळटा. म्हणून आजच्या ह्या वर्ल्ड बायसिकल डे दिसा हांव सगळ्यां कडेन मागतां, खास करून सायकल एन्थुजियास्ट आसात गोंयांत कितलेशेच सायकल क्लब्स तयार जाल्ले आसात. कितलेशेच भुरगीं आसात तांकां सायकलींग आवडटा करपाक. सगळ्यांनी सरकाराचेर आनी खास करून म्युनिसिपालिटीचेर प्रेशर घालून ह्या वर्ल्ड बायसिकल डे दिसा हांव सरकारा कडेन, कावन्सिलरां कडेन आनी इवन जे गोंयचे म्युनिसिपालिटीज आसा आनी खास करून पणजी कॉर्पोरेशन आसा ताज्या मेयर आनी बाकीच्या कावन्सिलरा कडेन मागता की तांणी काळाची पावलां वळखुची आनी गोंयान एक नवो ट्रेंड सुरू करचो, नवो पांयंडो घालून दिवचो आनी पणजेच्यान हाची सुरवात जावची. गोंयच्या पणजेच्या रस्त्यांचेर एक वेगळो सायकल ट्रॅक करून एक नव्या युगाक सुरवात करची आनी पणजेचे कितलेशेच शेकड्यांनी सायकल एन्थुजियास्ट आसात जे आपल्या कामा खातीर, स्कुला खातीर जे सायकल घेवन वचपाक शकतात आनी सोदतात ते तांचे खातीर एक मोठी रिलीफ जातली. इतलेंच न्ही तर हाजो फायदो भारताच्या अर्थवेवस्थेक जातलो ही सांगपाची वेगळी गरज ना. सो होपफुली ही गोश्ट जाता तितले बेगीन गोंयच्या रस्त्यांचेर येतली आनी